खरेंच तूं जे एकवटांत आसा तेज्या मोगांत आसाय वो सल्लो तूं पाळून आसा जाल्यार 8व्या वळीन तावन कितें म्हणटा एफेसकारांक बरयल्या पत्रांत 5:8व्या वळीन तावन ऐका 14वी वळ पर्यंत एक काळार तुम्ही अंधकार जावन आसल्यात पयलीं आमी अंधकारांत आशिल्ल्या काळोखांत आशिल्ल्या आनी आता सोम्यातय तुम्ही उजवाड जावंक पावल्यात देखून खरेंच तूं सोम्याच्या एकवटांत आसा जाल्यार उजवाडांत चल उजवाडांत जिये पूण संवसारी लोक काळोखाक राखता सगळें वायट काळोख पडटना सुरू जाता चोर कोणाक राखता उजवाडाक गी काळोखाक बेबदो कोणाक राखता उजवाडाक गी काळोखाक हे वेश्येचें काम करचे उजवाडाक राखतात गी काळोखाक ह्या वेश्येची वेचे उजवाडाक राखतात की काळोखाक सर ताचे वायट आदारचे उजवाडाक राखतात की काळोखाक देखून हांगा देवाचें उतर सांगता पयलीं आदीं तुम्ही अंधकार जावन आसल्यात अंधकारांत आसल्यात न्ही अंधकारच जावन आसल्यात तुमी अंधकार आनी तुमी हेरांकी अंधकारांत वट्टल्यात आता सोम्यातय तुम्ही उजवाड जावंक पावल्यात ह्या सोल्ल्यांत आमी आसचे म्हळ्यार सोम्या जेजू म्हळ्यार तारवांत आमी आसचे म्हळ्यार आतां तुमी उजवाड जावंक पावल्यात तुमी संवसाराचो उजवाड आनी तो उजवाडच कलशे बंद दवरल्यार वाचती वळ मातेवस वांजेला वचवर 5 आनी वळ 14 मॅथ्यू 5:14 तुम्ही संवसाराचो उजवाड दोंगराचे ताळवेर बांदला ते शहर लिपोवन उराना पळय न्ही ह्या तारवांत आसले दोंगराच्या ताळवेचेर बांदिल्ल्या बांदपा बरी सगळ्यांक दिसाची तशेंच कोणी तो मनीस दिवो पेटोवन कळश पोंदा दवरिना बगार घरांत आसलेल्या सोमेस्तांक उजवाड जायसो दिवटोणेर दवरता देखून तसोच तुमचो उजवाड मनशा मुखार पडजळू उजवाडान चला म्हळ्यार उजवाडाची कामां करा सगळ्यांक कळची दिसची आनी सगळ्या उजवाड हाडची कामां करा देखून तो रोमाकारांक बरो न्हू सांपाल म्हणटा न्ही आवस्व 13 आमचे साल समकण दिसा उजवाडा जियेतेल्या जाणा साल समकण दिसा उजवाडाक एक काळोख पडटना आनी एक न्ही काळोखाच्या कामांक पाठ करा आनी उजवाडाची झुजां कावाच्या नेस्या उजवाडाची झुजां कावाच्या नेस्या ताचे पयलींची वळ वास आमी न्हिदेंतलो उठसो वेळ जालो हे सर्व चिंतना कसले वेळ घडयेक आमी पावल्या म्हूण तुमी जाणा जाया आमी न्हिदेंतली उठसो वेळ जालो देखून सोम्यात येवचें म्हळ्यार बाव भयणी ह्या काळोखाच्या कामांक पाठ करची ह्या संवसाराक पाठ करचें कोण कोण संवसाराच्या सालींत आसा ह्या रिती रिवाजांत आसा कशें जेजून ताकाच पळय पवित्र आत्म्यान ताका अरण्याक व्हेलो तशें